हरिः ओम् शुक्लां भद्रं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम् अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीदेवेन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः. श्री सुधींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः. श्री संयमींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः. तिन्ही अध्यायो कर्मयोगांतो परमात्मानं ज्ञान आणि कर्म ताजे एक तारतम्य अर्जुनान निमगिलेले ज्ञान श्रेष्ठ की कर्म श्रेष्ठ म्हणून सांगून ते कसल श्रेष्ठ म्हणून सांगून ताका ताजे तारतम्य सांगता. कर्मश्रेष्ठ जलरी कर्म निष्काम जल श्रेष्ठ निष्काम कर्म केलरी ज्ञान येवचे अशे परे सांगता. आणि अर्जुनाक कर्मयोगान तो आसक्ती कोरकनवात आता ज्ञान श्रेष्ठ म्हणून म्हणतना ज्ञान मेळका जलरी निष्काम कर्म जवू का म्हणून अर्जुना सांगील परमात्मो आता ते कर्मान तो ताका एक आसक्ती येव का म्हणून म्हणच्याक हें कर्म तुवें करचें न्ही तुगेले फुडेचे पुढे दुखून म्हळ्यार सृश्टी म्हणटन दुखून पुराय रायान हें कर्मयोग केला. तूं हांगा तुगेले युद्ध म्हळ्ळें कर्म क्षत्रीय कर्मांत तूं आसक्ती घेवका म्हूण सांगून परंपरा प्राप्त जावन आशिल्लें म्हळ्यार परंपरा प्राप्त म्हळ्यार केन्ना दुखून करचें तसलें हें कर्मयोगाचें महत्व सुरवे हे तिनी अध्यायाचे चारय अध्यायाचे सुरवेचे श्लोकांत तो सांगता पळयाची. भगवान् उवाच इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवान् अहमव्ययं विवस्वान्मनवे प्राह मनुः इक्ष्वाकवे ब्रवीत्. इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवानहमव्ययं विवस्वान् मनवे प्राह मनुः इक्ष्वाकवे ब्रवीत्. म्हळ्यार हें अव्यय जावन आशिल्लें इमं अव्ययं योगं विवस्वते अहं प्रोक्तवान्. हें अव्यय जावन आशिल्लें अव्यय जावन आशिल्लें म्हळ्यार केन्नाय अशें कर्मयोग सृश्टी प्रारंभ देखून सृश्टी अंत्य तरी कर्म करना शिरपच्याक जायना खंयची जिवाकय म्हणटना हें कर्मयोग केन्नाय आसूचेची तसल अव्यय जावन आशिल्लें तसलें हें कर्मयोग हांवें सुरवेक सुर्याक सांगलें. सांगता पळय विवस्वते सुर्याक हांव सांगलें. विवस्वान मनवे प्राह विवस्वान सुर्यान मनुक मागीर मनुः इक्ष्वाकवे अब्रवीत म्हणून इक्ष्वाकूक सांगलें म्हणून सांगता तो. म्हळ्यार हें सुरवेक हांव सुर्याक सांगला कर्मयोग म्हळ्यार कसलें म्हूण सांगून हांव सुर्याक सुरवेक सांगील आस म्हूण सांगून अर्जुनाक सांगतना सांगता पळया कृष्ण हांगा आमी एक लेख वयता कसो म्हळ्यार निष्काम कर्म सर्व देवते निष्काम कर्म करताचे सर्व देवते पळय हांगा सूर्य निष्काम कर्माक परिपूर्ण उदाहरण म्हणयता आमी इतक म्हणून म्हळ्यार कितली की कोटी वर्ष दुखून सुर्याक जगत्य उजवाड करचें काम परमात्मान दिला की तेदन दुखून आजितय सूर्य उदयाचला दुखून अस्ताचला दुखून उदयाचलाक तागेले एक चक्राचेर रथार बैसून प्रयाण करतरच मू एक पंतपणी म्हाका जायना हें म्हाका उपगण गेली उजवाडूय तें हांव दिवका जगत्याक ಸ್ವಲ್ಪ काळ म्हाका चंद्राल काम दितवे जेव ಸ್ವಲ್ಪ दीस हांव रज घालकावे ताण बिनी रज घाल आमगेलो अवस्थ कसो जायत पळया कसले ताण म्हणलेवे तागेल कर्मान तो ताणें एक दीस आलस्य करनी जेव हांव जगत्याक उजवाड दितलो हांव नातला काळोख जाता म्हूण सांगून एक दीस शिकयता पुराय जिनाक बुद्धी म्हाका संध्यावंदन करून म्हाका अर्घ्य दिनाची म्हूण सांगून खंय जेवो तो आलस्य जेवो तागेले कामान तो अभिमान हांवें उजवाड दिवका म्हूण म्हळ्यार अभिमान केले ताणें ना कोणेय म्हाका सगळो दीस सूर्य निरंतर तेदन दुखून आजितय उजवाड दितरस ताका एक सन्मान करुया म्हूण कोणेय लेखून म्हाका एक सन्मान करोची म्हूण सांगून लेखला वता ना
ताका उजवाड दिवचे मात्र काम. केन्नाय आमी सुर्याक देवा तूं अशें दिकून जाल्लें, तूं आमकां उजवाड दिलें, तूं ज्ञान दी म्हणसो कडेन मागतना तो लेखता कितकी कसलें म्हण हांव कसं दिवचें उजवाड न्हयशें मेगल आसूचें तें मात्र म्हूण. एक पंत एक भक्तान सुर्या म्हणली की देवा तूं आमकां उजवाड दिलेलें, उजवाड न्हय रे हांव दिवचें न्हय, तूं काळोख धांवडयलो. काळोख म्हळ्यार कसो तो म्हळ्यार सूर्य खंय आसा थंय काळोख म्हळ्यार नांची ना. हांव आजी थंय काळोख पळयनी म्हूण तो म्हणटा, सूर्य म्हणटलो कित्याक म्हळ्यार ताण आशिल्ले कडेन केन्नाय काळोख म्हण नांची ना न्हय. तशें हांव न्हू हांगा निश्काम कर्माक सूर्य उदाहरण म्हणीत आमी ताका तागेले कामा कोण तो निश्काम कर्म की तागेले कर्मा विशयी ताका एक एक किंचित अभिमानय आसना. कित्याक म्हळ्यार हें म्हगेलें सहज कर्म हांव करूं का म्हूण सांगून तो लेखता. तशी परमात्मो हांगा सांगता हांव हें सुरवेक सुर्या सांगला म्हूण म्हणटा. सुर्याक कर्म करच्याक परमात्माले आदेश जेवो उपदेश कारण जाल्ली म्हूण लेखया. सुर्यान हें परंपरा मुखारसून वाडयले. सुर्यान तागेले पूत वैवस्वत मनूक तूं कर्मयोगी जावका, तुगेले कर्म कसो आसता तूं निश्काम जावन कोरका म्हूण उपदेश दिले. ताणें तागेले पूत इक्ष्वाकूक दिले. तशी इक्ष्वाकून तागेले पुताक अशी परंपरा प्राप्त जावन आयला हें कर्म म्हूण सांगून तो सांगतरस. कोण देव कशी आतां आमी लेखताची कसं न्ही म्हूण म्हळ्यार आतां खंयचेय एक कृष्णान अव्यय जावन आशिल्लो योगू सुर्याक केदनकी सांगला म्हूण म्हणटा पळय तें तसलो योग केदनकी दुखून आशिल्लो म्हूण जालें न्हय. तशीच आतां सायन्स एक लौकीक जावन पळयत जाल्यार आमी म्हणटाची न्यूटनान गुरुत्वाकर्शण नियम सोदून काडलेले म्हूण. जावो थामस आल्वा एडिसनान बल्ब सोदून काडलेले, करंट कोणकी सोदून काडले, रायट ब्रदर्स हांणी विमान सोदून काडलें अशें पुराय आमी म्हणटाची. जाल्यार हें विद्युत म्हूण म्हणलेलें आकाशांत केदनकी दुखून आसा ईशावास्य उपनिशद आमकां सांगता. तशीच हें न्यूटनान सोदून काडचे फुडेंच आकर्शण नियम नाशिल्ले कसले वच कसले वयर दुखून पडची हे वस्तू तो गूच पडत आशिल्लो न्हय म्हणटना गुरुत्वाकर्शण तेन्नाय आशिल्लें सोदून काडलेलें कोणकी एकल्यान. तशी हे आमी म्हणचे मात्र ताण सोदून काडलें आनी सोदून काडलें म्हूण जाल्यार त्या सुरवेकची हे पुराय जगत्यांत आशिल्लें. तशी हें आध्यात्मिकांतूय सूक्ष्म प्रपंचाचे पुराय हे नियम सुरवे दुखून प्रपंचांत आशिल्ले साधन कोर न्हू ते साधना जिवीन पुराय वरलेले व्यक्तींक सांगिल्लें. तशीच हांगा सुर्यान मनूक सांगलें, मनून इक्ष्वाकूक सांगलें, तशें जावन इक्ष्वाकूल नंतर सर्व क्षत्रियांक कर्मयोग कळ्ळे म्हूण. क्षत्रियान इतकत्र क्षत्रियांक कर्मयोगी जावंक आशिल्लें म्हूण म्हळ्यार क्षत्रियानाची लोकपालन करचें आशिल्लें. कर्मक्षेत्र म्हळ्यार तागेलेच आशिल्लें. तो राय जावन तो सेनाधिपती जावन तो न्यायाधिपती जावन सर्व काम ताणें करूंक जाय. मस्त जबाबदारीचें काम तें राय जावचें म्हूण म्हळेलें. कित्याक म्हूण म्हळ्यार रायान निश्कल्मश जावन निश्काम जावन राज्यभार कोरका. कोणालेय वयर ताणें पक्षपात करूनच न्याय सांगतनाय दोनी पक्षाचेय विचार सम आयकून कोणाक कसलो न्याय दिवका ताणें दिवका. तशें जावन हांणी मेगेले तांणी दुसरें म्हूण सांगून ताणें एक कोणाले वयर आसक्ती दवरच्याक ना. तशें जावन निरासक्त कर्म रायान करूंक आशिल्लें म्हूण म्हणचें. तशें सुरवेक कर्म योग म्हूण म्हळ्यार कसलें म्हूण म्हळ्यार क्षत्रियाक कोळक आशिल्लें त्या म्हळ्यार कर्मक्षेत्र तागेलें आशिल्लें. तशें जावन क्षत्रीय जावन आशिल्लें मनूक मनूल नंतर इक्ष्वाकूक हांणी पुराय लोकपालन करतले जन तांकां सांगलें म्हूण म्हणटा. मागीर कसो जाल्लें म्हूण मागीर कसलें सांगता पळया कृष्ण. एवं परंपरा प्राप्तम् इमं राजर्षयो विदुः सकाले नेह महता योगो नष्टः परन्तप. एवं परंपरा प्राप्तम् इमं राजर्षयो विदुः सकाले नेह महता योगो नष्टः परन्तप. म्हळ्यार एवं परंपरा प्राप्तम अशी
परंपरे दुखून प्राप्त झालेलं तसले म्हळ्यार परंपरागत जावन आईल तसले इमम योगम हें कर्मयोग राजर्षयो विदुहू सर्व राजर्षींक गोत्तशिले राजर्षी म्हळ्यार निष्काम कर्मी रायांक राजर्षी म्हणचे तांणी राय जावन आसल्यारी सर्व तांणी तांगेले जग तांगेल एक राज्य तांगेल एक क्षेत्र तांणी पालन करता जाल्यार हे आमगेल न्हय म्हूण लेखून पालन करतलीची जनक असल पुराय रायल काणे आयकल्यार आमकां कळटा पळया तांकां पुराय राजर्षी म्हणचे तांणी राय जाल्यार ऋषील म्हणके तांगेल जीवन निष्काम जीवन म्हूण म्हणचे खातीर तांकां राजर्षी म्हणचेशिले राजर्षयो विदुहू पुराय राजर्षींक गोत्तशिले जाल्यार मागीर कसो जाल्ले स कालेनेह स महता योगो असल एक श्रेष्ठ कर्मयोगो कालेनेह नष्ट स कालेन इह नष्ट काल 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 म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ काळ वत वता हे कर्मयोग नश्ट जाल्ले म्हूण सांगून परंतप शत्रू नाश करतलो अर्जुनू म्हूण म्हणले अर्थ जाता हांगा ते मागीर नश्ट जाल्ले म्हूण तो सांगता म्हळ्यार राजर्शांक गोत्तशिले जाल्यार मागीर कालेनेह नश्ट म्हळ्यार कालक्रमेण जावन नश्ट जाल्ले मागीर ते कर्मयोग म्हळ्यार कसले म्हळ्यार रहस्य कोणाकय गोतना जाल्ले तशें जावन आतां तुका हांव सांगता रस म्हूण हांगा आमी परंपरागत जावन आशिल्ले योग म्हळ्यार पळया आतां हे कर्मयोग म्हळ्यार कसले म्हळ्यार ज्ञान सुर्यान मनू दिले मनून इक्ष्वाकू दिले इक्ष्वाकून तागेले चेडवांक तशें जाता रयले खंयकी एकल्यान तागेले पुत्ता सांगनी आसतले तेदन ताणें तागेले पुत्ता सांगू जायना तशें खंयकी एक कडेन ही कर्मयोग एक कोंडी कळचून गेल्या बरें जावन नश्ट जाल्ले म्हूण सांगता म्हळ्यार केन्नाय कशी ज्ञान आसना एकल्याला दुखून एकल्याक वचूका नानतले कसं जाता आतां पळय दिवो लायताचे आमी एक दिवो ओडवून मत्ता म्हणले कुडले ताका वापास तेल घालताचे आमी नानतलो री सट्टनी तेल सुचे आनी एक दिवो रापक्कनी हाणू जळोवन दवरताचे पळया इतेक म्हळ्यार नानतले कसं जाता नश्ट जाता वय बाय तशी तो उजवाडू निवन वता मागीर दिव सोदूच काम जाता ताजे खातीर हांगा तशी जालेले कसले म्हळ्यार हे कर्मयोग खंयकी एक कडेन राबलो आतां पास सांगता पडले अर्जुनाक म्हळ्यार दिवो ओडून वचे पयशे फुडें आनी एक दिवो लावच्यो जेव ताका तेल घालचें काम करना नातल्यार कळकांत दिवो सोदूचें काम जाता पळय आमकां तशी केन्नाय हे राजर्षी पुराय जना कर्मयोग रहस्य गोत्तशिले म्हूण म्हणलें पळय कृष्णान तांणी बरी राय न्हय राज ऋषी म्हूण म्हणटाचे म्हळ्यार ऋषींक ध्यान ज्ञान अध्ययन हें पुराय काम जाल्यार राजर्षी म्हणका जाल्यार राय जावन तागेले सर्व कर्तव्य कर्म ताणें कोरका आशिल्लें सिंहासनार बैसुका जनांक आळसुका युद्ध कोरका जनान कसले न्याय निमून येयले दिवका जाल्यार ताणें निसंगी जावन आसुका इत्याक म्हळ्यार सर्व कार्य कोरका जाल्यार खंयचेय विश कार्यांत ताणें आसक्त जावन आसचें नज इत्याक म्हळ्यार ताणें आतां हांव न्याय दिता तुमी म्हाका कसो दिताचे म्हणून ब्रायबनी मुगुचें ना जेवा हांव न्याय दिता तो म्हाका जाय आशिल्लो हांव तागेले पक्षान न्याय दिता हाका कसल्याक दिवका हाका आमी हांव मोस करया म्हण लेखून इत्याक म्हळ्यार ताका पळोवन आनी एकलें तेंचें काम शिकताची येता राजा तथा प्रजा म्हळ्यार म्हणजे रायू समनांतल्यार वरलेल जनय संवसनाची राय समनांतल्यार तागेले अंडर काम करताले खंयचेय जन संवसनाची रायान कसले चुकी केले वरलेल जनय तेंची चुकी करताची जाल्यार रायान केला आमी केल्यार इत्ते म्हूण तशी हांगा तांकां पुराय राजर्षी म्हणजे कालक्रमेण हे योग नश्ट जाल्ले म्हूण सांगताची म्हळ्यार ते कोणकी एकल्यान ते एक वेळ ते कर्मयोग म्हळ्यार कसले म्हूण सांगून तागेले नंतर वर्च्याक सांगच्याक जाय न्ही ताका जेव्हा सांगतना ताणें कसं की चुकी करून सांगले समर्थ करनातील सांगले तशें जावन कसले की चुकी जाल्ली तशें जावन ते कर्मयोग योग म्हळ्यार रितीरी निष्काम जावन कर्म करतले जन राबून गेल्लींची आसक्त कर्म करतले जन राय चड जाल्लींची अशी कसले लेख पळयता आमी तशी
केन्नाय कशी म्हूण पळया आमी तशीची समज जावनी एक कसले आमकां तत्व कळ्ळी म्हूण जाल्यार आमी त्या पटपटी कसो उपदेश दिली म्हूण जाल्यार तेंचे न्हू उपास विंगड कडेन वता विशयो ते शिकय ते तशिकय आमकां कोणकी मस्त गोतस म्हणले केले तप्पू तप्पू अर्थ करून घेताची तशें जावन खंयच्यो विशय सांगतना आमकां सम अर्थ जाल्यार मात्र आमी सांगू येता ना नातल्यार तेंचे विशय मुखार वता बद्द विशय निपून वता तशी हांगा सा काले नेह महता योगुनुष्ट परंतप म्हूण म्हणलें येत मागीर कृष्ण सांगता पळय अर्जुनाक स एवायं मया तेद्य योगः प्रोक्तः पुरातनः भक्तोऽसि मे सखा चेति रहस्यं ह्येतदुत्तमम् स एवायं मया ते अद्य योगः प्रोक्तः पुरातनः भक्तोसी मे तुम्ही गेल भक्तू सखा तुम्ही गेल प्रितीचो च इति म्हूण घेवन हे तत् असले उत्तम जावन आशिल्लें रहस्य जावन आशिल्लें पुरातन जावन आशिल्लें कर्मयोग तुका आत्त हांव सांगता मया ते अद्य प्रोक्तः आत्ता तुका हांव सांगता म्हळ्यार अर्जुना तो योग कर्मयोग नश्ट जावन गेला जाल्यार आतां पळय तूं युद्ध करना म्हूण म्हणटा ताजे खातीर अशीची केदन की हो योग नश्ट जावन गेलोलो आज तूं धर्मा खातीर क्षत्रीय जावन तुगेलें युद्ध म्हणलेलें कर्म करूं का तुगेलें स्वधर्म पालन करूं का ताजे खातीर तुका सममना वच्चो इतले खातीर तूं युद्ध कर्म करता म्हूण म्हळ्यार तुका सममना वच्चो म्हूण सांगून हांव तुका पुरातन जावन आशिल्लें तसलें हें योग कर्मयोग तूं मिगेल प्रितीचें म्हूण सांगचें तूं मिगेल भक्त म्हूण न्हय तूं मिगेल प्रितीचें ताजे खातीर तुका सांगता हांव पुराय जनाक हांव सांगता म्हूण ना हें योग इत्या म्हळ्यार हांव सांगलें कुडलें कोणेंय पालन करताच म्हणून सांगू जायना तशें जावन हांव तुका मिगेल प्रितीचो म्हूण सांगून हें कर्मयोग सांगता म्हूण सांगून हांगा परमात्मो अर्जुनाक सांगता पळयाची आनी इत्ते तो प्रितीचो म्हूण म्हळेलें सांगता अर्जुन कृष्णालो भक्तूय आनी स्नेहितूय सुरवेक कृष्णान अर्जुना ह्या विशयी सांगनी इत्याक म्हळ्यार तसले एक सांगता जाल्यार वेळ येनाशिल्लो म्हूण येता पळय आतां आमी जिवनान तुका कसलोय एक अर्थ करून घेवका आध्यात्मीक तत्व म्हूण जावका जाल्यार ताका जावका आशिल्लो वेळ येवूंक जाता खंयचे वेळाक उपदेश दिवका त्या वेळा मात्र उपदेश दिवेत अनगत्य वेळान तूं कोणाकय कसले उपदेश दिनाची तशी अर्जुनाक येद्दोळतय कर्म कोरका म्हूण म्हळ्यार एक वेळ येनाशिल्लो तो वनवासू अज्ञातवासू त्या परी करून घेवनाशिल्लो आतां ताणें युद्ध म्हळ्यार कर्म करूंक जाल्लें कर्णाशिरा बुजयना जाल्यार अर्जुन युद्धा दुखून विमुख जातर असं म्हणटना इतली खातीर युद्ध कोरका म्हूण म्हळ्यार एक उपदेश कृष्णान ताका दिवका पडला ताजे खातीर तो सांगता तूं मिगेल भक्तू तूं मिगेलो सखा प्रितीचो म्हूण म्हणले खातीर मात्र हांव हें तुका उपदेश दिता म्हूण सांगून सांगता आतां हांगा अर्जुन कृष्णालो एक शिष्य म्हूण इलेकूं येता भक्त म्हूण इलेकूं येता इतले खातीर म्हूण म्हळ्यार ताणें म्हणलें पळय हांव तुगेलो शिष्य कृष्णा म्हाका तूं एक हांव तुका एक तुका शरण आयला हांव म्हाका तूं रक्षण करी शादी माम म्हाका रक्षण कर तूं म्हूण सांगून अर्जुनाक कृष्णाक अर्जुनान निमगेलेलें देखून आतां कृष्ण अर्जुनाक उपदेश दिता नानातले उपदेश दिनाशिल्लो तो कोणाक उपदेशाचें अगत्यच कोणाक उपदेश जावका तांकां मात्र उपदेश दिवेत म्हाका अगत्य ना तूं उपदेश दिवचें म्हूण म्हणल्यार म्हाका कसलें जावका म्हूण ना आशिल्लें म्हूण जाल्यार कसले खातीर अर्जुनाक उपदेश कसले खातीर दिवका नाका कृष्णा म्हाका सांगचें नाका एक वेळ आमगेल प्रितीच कोण आसल्यार आमी उपदेश दिवेत ना नातल्यार अगत्य आसल्यार आमी उपदेश दिवेत शिदा कसले सांगूचें आमकां कसले म्हणटीत म्हाका नाका तूं सांगचें म्हूण म्हणटात न्हय तशें हांगा कृष्णाले ताणें म्हणलें अर्जुनानाची हे कृष्णा म्हाका कसले कोरपा म्हूण कळना कसले योग्य म्हूण सांगून तूं म्हाका कसले कोरीत हांवें म्हूण सांगून तूं म्हाका उपदेश दी म्हणली पळय ताजे खातीर
अर्जुनाक कृष्णात उपदेश दिता नानातले दिवका म्हण पण आशेल तशी कृष्ण सांगता रस तू मेगल भक्तू तू मेगल सखा म्हण सांगून हांव तुका उपदेश दिता रस रे अर्जुना मात्र न्ही तू एक रायो जावन पुराय राय म्हण आशिल जन तांणी निष्कामी जावन सुका राजर्षी म्हण म्हणटा तशें सुका तेदन तांकां कर्मयोग कसलो म्हूण सांगून कळका आनी अनेक उद्देश आसा इतक म्हळ्यार एक मनशाले बरेपण अन्येकलो लेखता जाल्यार म्हळ्यार कोणय एक मनीसो तो पक्का कसं की एक मनाचे एक चंचल स्थिती म्हणटा पळय ताजीन तो वाट चुकतरच म्हण कळ्ळें म्हणजे तागेल प्रितीच कोणकी एकलोच जाल्यार जेव तागेल गुरू कोणकी असं म्हण जाल्यार तांणी ताका समा वाट दाखोवका म्हणस हांगा कृष्ण अर्जुनालो गुरुशी जावन तो ते परंपरागत जावन आशिल्ले कर्मयोग हांव तुका सांगता म्हूण सांगून म्हणटा यानी चावन एक कसलें म्हूण म्हळ्यार अर्जुनान अर्थ करून घेवका जालो लो विशय आनी अर्जुनान केल्यार मात्र ते कर्मयोग पालन केल्यार मात्र जात आशिल्लें नानातलें युद्ध करनाशिल्लो तो ताका कर्मयोगा रहस्य कळ्ळें मात्र युद्ध करता म्हूण सांगून तो अर्जुनाक सांगता हांगा अर्जुनाकात मनाक येता कसलें म्हूण म्हळ्यार वय कृष्ण म्हणटा सुर्याक हांव उपदेश केल्ले म्हूण कृष्ण आत्त मेगेल वटू मेगेल सखा मेगेल प्रितीचो सूर्य केदन की युग युगा दुखूनच हें कशी कृष्णान सुर्याक उपदेश केल्ले तें एक तागेले मनान तूं येता देखून अर्जुन सांगता अपरं भवतो जन्म परं जन्म विवस्वतः कथमेतत् विजानीयाम् त्वमादौ प्रोक्तवान् इति अपरं भवतो जन्म परम जन्म विवस्वतः तुगेल जन्म केदन तुगेल जन्म आत्ताच न्हय सूर्य कितली की पुडलो कल्पा आदी दुखून सूर्यस म्हूण म्हणीत जाल्यार तूं कथमेतत् विजानीयाम त्वम आदौ प्रोक्तवान् इति हांव आतां कशी लेखूं येत तूं सुरवेकाची सुर्या सांगला म्हूण म्हळ्यार बद्द म्हूण सांगून कशी म्हाका कळटा तूं सुर्याक हें सांगलें म्हूण कशी सांगलें मेगेल्यागी सूर्य कल्पाचें सुरवे दुखूनच तुगेल आनी मेगेल जन्म आत्ताच्यो वय बे म्हूण म्हणटना हांगा कृष्णाक न्ही जावन अर्जुनाक गोत्ता म्हणना कृष्ण परमात्मो सामान्य न्ही तो देवूच म्हूण म्हळ्यार ताका इतले वेळाक कळना सुका कित्याक म्हूण म्हळ्यार राजसूय यज्ञ जाल्ले भीष्मान कृष्णाक परमदेव तोची तशें तूं ताकाची आतां एक तो सांगता कोण भीष्म कृष्णाक सांगता तूं वॉच म्हळ्यार धर्मरायाला सांगता हक्काची तूं अग्रपूज दी इत्याक म्हूण म्हळ्यार हागेल इतलो श्रेश्ठ जगत्यांत कोणय ना म्हणून कृष्णाल पुराय विशय सांगता वनवासा कालांतूय कृष्णाल अवतार महिमा ह्या पुराय वरलेल ऋषी मुनी तांकां मेळ्ळेल ऋषी मुनी पुराय सांगताची मार्कंडेय मैत्रेय असल पुराय तांकां धर्मो देवाले सकडे विंगड विंगड विशय सकड सांगू आसतानी मागीर त्या मान शिशुपाल वधेचे संदर्भारी कृष्णान चक्रप्रयोग करून शिशुपाला वध केलेले अर्जुनान पळयला म्हणटना ते चक्रप्रयोगान एक प्राकृत शरीर ताणें हरण कोरका जाल्यार तो कृष्ण सादारण न्ही देवूची अप्राकृत म्हूण म्हळ्यार अर्जुना गोतना म्हणना जाल्यार आमकां येवचे संशय यो गीत आयकतना कसलें कशी सुर्या सांगल्या बा कृष्णान आमी सामान्य जन कृष्ण देवू कृष्ण सुर्या पशी पुडलो असल पुरे मनायन अशें कृष्णाल जन्म आमी कृष्ण एक मनुष्य जावन येतना कृष्णावतारा वळार ते अवतार म्हणून लेखना नातील तसले अज्ञानींक सामान्यांक असल संशय येता ते संशय निवारण जावका म्हूण सांगून अर्जुन कृष्णाला सांगता तूं ಸ್ವಲ್ಪ वर्ष पुढे म्हळ्यार मेगेल्या एक समकालीन तूं वसुदेवालो पुतू म्हूण म्हळ्यार पुरजिना गोतस आर्ता जल्लोल तूं सृश्टी पशी फुडेशील सुर्याक कर्मयोग उपदेश केल्ले थंय दुखून ह्या परंपरा इल्ले म्हूण तूं सांगल्यार कशी साध्य हें म्हाका तें विवरण करतवें म्हूण सांगून अर्जुन कृष्णाक निमगिता म्हळ्यार सामान्य मनशाक जन्माची फुडली कसली कळना आतां जनन नी मरण काला मध्येन तुलेक जीवन आसा पळय हेंच आमगेलें जीवन म्हूण सांगून अज्ञानी मनीस लेखून घेता
सामान्य मनशाक कसले गोतसना तशी तो अज्ञानी जावन आशिल्ली देखून एक जन्म मात्र मी गेलो म्हणून अर्जुनाल म्हण की आमी कितली की जन लेखून आसताच पळय तशें हांव कृष्णान कितली की काळा फुडें सुर्या उपदेश केल्ले म्हूण म्हणटना ते आमकां एक नमने कसली म्हूण दिसचे सहज म्हूण सांगता तशें सांगता पळय तशें अर्जुन हे प्रश्न कृष्णा निमगिता म्हूण आमी लेखूयत हाकत कृष्ण कसले एक उत्तर दिता पळय आमी श्री भगवान उवाच बहूनि मे व्यतीतानि जन्मानि तव चार्जुन तान्यहं वेद सर्वाणि न त्वं वेत्थ परं तप बहूनि मे व्यतीतानि जन्मानि तव च अर्जुन तुक्का तव मे मक्का तव च मे तुक्का आणि मक्का बहुनी जन्मानी व्यतीतानी कितली की जन्म जावन गेला तानी अहम वेद तानी सर्वाणी अहम वेद हांव ते पुरे शिकून घेतला म्हळ्यार हे पुरे म्हाका गोत्तस जाल्यार न त्वं वेत्थ परंतप तुका गोतना अर्जुना म्हाकाय तुकाय कितली की जन्म जावन गेला ते जन्मा विशयी पुरे म्हाका गोत्तस जाल्यार तुका गोतना पळय आमकां आजी पशी फुडें ह्या जन्मा पशी फुडें आमी कसल जावन आशिल्लीच म्हूण गोतना आनी एक जन्म आमकां आस म्हळ्यार खंडीत जाल्यार तो आस कसल जाता खंयची जन्मा येताची खंयची देह घेवन येताची मनुष्य की पक्षी की मृग की कसल म्हूण आमकां गोतना जाल्यार परमात्माक प्रती जिवाचे फुडलो जन्म मुखारच्यो जन्म पुरे गोत्तस फुडली जन्मान तुला खंयची प्रारब्ध कर्मानुसार जावन आतां कसो जन्म दिला म्हणून गोत्तस त्या प्रारब्ध कर्मानुसार जावन ह्या जन्मांत आमी कसल करताच म्हणून गोत्तस अनेक जन्म कसल तांकां दिता पण म्हूण म्हळ्यार ते अर्जुनाक गोत्तस तशी तो सांगता मी गेलन तूं गेल कितले की जन्म जाले जाल्यार हांगा अर्जुनाल जन्म म्हूण येत कृष्णाल अवतार म्हूण येत हांव म्हाका पुरे कळ्ळा तुका गोतना हांगा परमात्मान जन्मा येवचे म्हूण आमी लेखुना ताणें प्रकट जावचें म्हणटाचें म्हळ्यार ताणें अवतार घेवन येवचे न्हय प्रकट जावचे आमी सामान्य जीव अर्जुन समीत आमी देह प्राप्ती जावचे आमकां म्हळ्यार आम्हाले शरिरा दुखून आमी येवचे योनीच जीव आमी जाल्यार देव तशें न्ही तो आनी देह ताका जाय जाल्यार घेवन येवचे आमकां सिलेक्शन ना आमकां देवान दिलेले देह घेवन आमी येवचे आनी आमकां जिवांक जन्मजन्मांतराचे कसले उडगास आसना जाल्यार परमात्माक तशें न्ही तो खंयचे वेळाक खंयची देह घेवन येता ताका ताणेच निर्धार करून घेवन येवचे आनी प्राकृत शरीराची निजावन परमात्माले देहाक नाश ना ताणें आमचे तसले अज्ञानींक दाखोवचे खातीर कृष्णाल देह एक वृक्षा पंदा मेळ्ळे प्रभास क्षेत्रांत तूं म्हूण सांगून आनी म्हणटा पळय हे मायेन आमकां घाल्लेले ताणें देह सोडून वचे म्हणून ताका अप्राकृत शरीर ना न्हय तशीची राम जावन आसतना तो सरयू न्हय तो बुड्डून चमकलो म्हूण सांगून पुराय अज्ञ जिवांक दाखयता तो निजावन तो तागेले निर्धार ते ताका ताणें देह कशी ताणें वैकुंठा वच्चू का म्हूण म्हळें तागेले हांगाचें कार्य जाल्लें कुडलें तागेले कसल कार्या उद्देशान तो हांगा येयलो ते जाल्ले कुडले तो तागेले लोकां वता आमी पळयत खंय वचून खंयचे गांवां वचून कसले एका कामा खातीर तेमकां तें काम जाल्ले कुडले वापस आमगेले गांवां येताच आमी तशीच परमात्मा अवतारा उद्देश कसले आसता ते उद्देश परिपूर्ण जाल्ले कुडले तागेले अवतार समाप्ती करता आमकां तशें न्ही आमकां केदन जनन जाता गोतना आमगेलें मरण केदन जाता तेंवूय आमगेल्या हातांत ना आतां अशी बशील कडेन मरण जावन वचप पुरो तेवूय गोतना आमकां म्हणटना ते परमात्मा तशें न्ही तागेले अवतार समाप्त केदन म्हणून ताका गोत्तस कशी ते अवतार समाप्त करून वचचे म्हणून गोत्तस तशी अर्जुनाक तो सांगता बहुनी मे व्यतीतानी म्हाका तुका सुमार जन्म जावन गेला अर्जुना तुका कसो म्हूण गोतना म्हाका गोत्तस म्हूण सांगता आनी कसल सांगता परमात्मा म्हूण म्हळेलें फायचे दिसाचे भगवद्गीतेंत आमी पळोवया आजी सांगिल्लें सर्व परमात्माल चरणारविंदाक समर्पण करता कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना प्रत्यये स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणाय इति समर्पयेत् श्री हरिकृष्णार्पणमस्तु।